सुरवातीक गीत घेऊया A5. भुरग्यां बोगतीन सोमल्या गायोन करून येता विश्वास दवरून येता बापा मुखार येता. भुरग्यां बोगतीन सोमल्या गायोन करून येता विश्वास दवरून येता बापा मुखार येता. आत्म्या सुदान बापा बोसूंक येता तुका. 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 नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसूं. आयचो विशय तुका पळोवंक आमचे दोळे उक्ते कोर दोनया. सुरवातीची उतरां. जेजून कुड्ड्यांक फकत दोळ्याची नदर दिवंक ना, पूण ओत्मीक कुड्डेपणांतुली मेकळी तांकां केली. जेजूक जाय आसलें की मनशांनी आपल्या काळजाच्या दोळ्यांनी पळोवंक जे काळीज मोगान भरलोलें आसा. तर आमी आमच्या जिवितांत मोगाचे नदरेन एकामेकाक सवें जेजूचो मोग शिपडावंक हे मिसा बलिदानांत दर एकल्याक कृपा मागुया. मोगाच्या भाव भयणींनो, कालच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां कशे भाशेन जेजू त्या देव मंदिरान परगट कोत्ता, उतरांनी सांगता आपूण कितें करतलो तो. आनी मागीर आपल्या कोरण्यांनी जें कितें ताणें सांगलां तें करून दाखयता. तातली आयज एक कोरणी आमी नियाळटाव. ताणें कुड्ड्यांक नदर दिली. सुरवातीच्या उतरांनी आयकल्या भाशेन आमी जाल्या कुड्डी ओत्मीक वाटांनी इल्लो वेळ ओगी रावया, आमचे दोळे बंद करुया आनी हें कुड्डेपण जेजू मुखार दवरुया. आनी आमकां परतून नव्यान ओत्मीक नदर फावो कर म्हूण मागुया. सगळ्या पातकांची दूख धरून खालत्या काळजान म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सुद्दां सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या Sombia,
प्रार्थुया. आमचे दोळे बंद करून आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आयज आमी बागीवन जुआंव बॉस्कोची परब मनयता. तरणाट्यांचो बापूय ताका म्हणटात. मागो ह्या खेरीत भाशेन आमच्या तरणाट्यां पासत, आमच्या भुरग्यां पासत आनी दुसरी सगळी आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा तूं सोर माई मोगाची आनी संतोशाची जोर. बागेवन जुआंव बॉस्कोक तरणाट्यांचो बापूय आनी शिकोवणार जावं तुवें विंचलोय. आनी ताचें काळीज तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान पेटयलें. ताचे उर्बी आमची काळजां मोगान पेटोव तुका सोडून गेल्ल्या आमच्या भाव भयणीक तुजेशी परतून हाडूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. बसुया. कोरीतकारांक बरयलेलें दुसरें चिटी वेलें वाचप. मुनगे क्रिस्त खरेपणीन देवाचो रूपकार. तरी ताच्या मोहिमे बरेन शुभ वर्तमानाचो पोरजोळ अणभावार्थ्यांक फांकूंक जायना. ह्या युगाच्या देवान तांची मनां कुड्डी केल्यान. आमी आमकांच पोरगोट करिना पूण जेजू क्रिस्ताक आमी पोरगोट कोत्ता. तो सोमी म्हूण आनी आमी जेजू खातीर तुमचे सेवक म्हूण आमी जाहीर कोत्ता. कालोकांतलो भायर सोडून उजवाड पोरजोळूंक अशें देवान म्हणलें. तो तांचे क्रिस्ताच्या मुखामोलार पोरजोळटा ते आपले मोहिमेची वळख आमकां मेळचे खातीर आपलो उजवाड आमचे गिन्यानांत फांकोवचो केलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावं दी. म्हजी दया कर सर्वेस्परा, हांवें तुजेर पातक केलें. जबाब. म्हजी दया कर सर्वेस्परा, हांवें तुजेर पातक केलें. गरिबाच्या आनी अस्कोतायेचे गरजेक पावता तो मनीस खरेंच बागी. ताच्या आकांताच्या दिसा सर्वेस्पर ताका पावतलो. आमचो जबाब. म्हजी दया कर सर्वेस्परा, हांवें तुजेर पातक केलां. सर्वेस्पर ताका सांबाळटलो. लांब आंवक ताका दितलो. देसान तांचें सूख वाडयतलो. दुस्मानाच्या आदीन ताका सोडचो ना. आमचो जबाब. म्हजी दया कर सर्वेस्परा, हांवें तुजेर पातक केलां. हांतरुणार पडूंक वळवल्यार तो ताका बुजोवन दितलो. पिडेंतल्यांतलो काडून ताका भलायकी दितलो. आमचो जबाब. म्हजी दया कर सर्वेस्परा, हांवें तुजेर पातक केलां. उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. ते जेरिक्याक पावले आनी जेजू आपल्या शिसांक घेवन आनी लोकांच्या व्हड जोम्या बराबर जेरिक्याक तावन भायर सरतालो तेन्ना बार्तिमेव म्हणगी तिमेवाचो पूत म्हणलोलो एक कुड्डो रस्त्याचे देगेक बिकेक बसून आसलो. नाजरेतकार जेजू तेवशिल्यान वेता म्हूण आयकतोच तो अशी बोब मारूंक लागलो. जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूत कोर. साबार जाणांनी ताका बोबाट केली आनी ओगो राव म्हूण सांगलें. पूण तो अदीक व्हडल्यान बोब मारीत रावलो. दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूत कोर.
जेजू थांबलो. ताणें तांकां म्हणलें, ताका हांगा आपयात. तांणी त्या कुड्ड्याक आपयलो आनी ताका सांगलें, धीर दवर, उठ, तो तुका आपयता. आपलो जुबो सांडून आनी उडून उडून तो जेजू सुरशी आयलो. तेन्ना जेजून म्हणलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? कुड्ड्यान ताका असो जबाब दिलो, राबोनी म्हणजे गुरुजी, म्हाका नव्यान नोदोर येवशी कर. जेजून ताका म्हणलें, वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केला. आनी रोखडीच ताका नोदोर आयली आनी जेजू वेतालो ते वाटेन तो ताचे फाटल्यान गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. भक्कनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता सोवे म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणांनो, सुरवातीच्या उतरान हांवें सांगल्या प्रमाणे जेजून जें कितें काल आपल्या उतरांतल्यान सांगलें ताणें त्या कोरण्यांतल्यान करून दाखयलें. आनी तांतलीच एक कोरणी जेजून कुड्ड्यांक नोदोर दिली. हाचेर आमी आयज नियाळ कोत्ता. आनी आमी आमच्या नियाळाक ह्या नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसा विशय घेतला तो हो, तुका पळोवंक आमचे दोळे उक्ते कर दोनया. तुका पळोवंक आमचे दोळे उक्ते कर दोनया. मोगाच्या भाव-भयणींनो, आमचे भितर कोण कुड्डी आसात? कोणाक दिसना? सगल्यांक दिसता न्हू? थोड्यांक मातशें उणें दिसता आसतलीं, वखलां घालतात, स्पेक्स घालतात. पूण आमकां सगळ्यांक दिसता. आमकां जेजू दिसता काय? तुज्या बाजूक आसलेलो मनीस तुका दिसता, पूण तुका जेजू दिसता काय? आमकां जेजू दिसना. आनी म्हणून आयचो विशय आमकां उलो मारता, तुका पळोवंक आमचे दोळे उक्ते कर सोमया. मोगाच्या भाव भयणींनो, जर जेजूक तुका पळोवंक जाय जाल्यार हे कुडीचे दोळे उपकारनात. जेजूक तुका पळोवंक जाय जाल्यार कुडीच्या दोळ्यांनी जेजूक तुका पळोवंक जावचें ना. आमी कांय बरें गीत गायता, भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक भोगूंक आमकां जागोय जेजू. जर तुका जेजूक पळोवंक जाय जाल्यार तुका जाय भावार्थाचे दोळे. आनी ह्या भावार्थाच्या दोळ्यांनीच तुका जेजूक पळोवंक जाता. आयज जेजू लागीं तूं मागताय कुडीचे दोळे उगडूंक न्हय, तुज्या काळजाचे दोळे उगडूंक, तुज्या भावार्थाचे दोळे उगडूंक. आनी बार्तिमेव कुड्ड्याची गजाल, काणी, घडणी आमी आयज आयकल्या, ती आमच्या नियाळाक घेतल्या. हो बार्तिमेव मोगाच्या भाव भयणींनो आमकां शिकयता कशे परी आमी जेजूक, आमच्यान जेजूक पळोवंक जाता. कशे परी ह्या भावार्थान आमकां जेजूक पळोवंक जाता. आमी आयकता मोगाच्या भाव भयणींनो, बार्तिमेव ह्यो जेरिकोच्या रस्त्याचेर बसलेलो आसा, भीक मागता. आनी आमकां सांगलां त्या वाटेंतल्यान जेजू वेता. आनी जेजू वेता आसतना जायतो लोक जेजूच्या फाटल्यान वेता आनी बोबाट जाता. आवाज येता. ह्या कुड्ड्या बार्तिमेवाक दिसना कोण तो, कितें जाला काय म्हणून तो दुसऱ्या कोणाक विचारता, बाबा कोण वेता तिसून, कितें जाला? आनी कोण तरी ताका सांगता, पळयात, नाजरेतकार जेजू ह्या वाटेनसून वेता. कितें म्हणटा? नाजरेतकार जेजू ह्या वाटेंतल्यान वेता. मोगाच्या भाव भयणींनो, आतां आमी पळोवया कुड्डो कोण, तो बार्तिमेव हो तो लोक वर आमी. जेन्ना ताका सांगतात नाजरेतकार जेजू त्या वाटेंतल्यान वता म्हणून कितें सांगता लोक ताका? लोक म्हणटा नाजरेत गांवांतलो जेजू नांवाचो एक मनीस त्या रस्त्या वेल्यान वता. नाजरेत गांवांतलो जेजू नांवाचो एक मनीस त्या रस्त्या वेल्यान वता, जो बेतलेहमान ताचो जल्म जाला, जुजे आनी मारियाच्या कुटुंबान ताचो जल्म जाला, मनीस त्या रस्त्या वेल्यान वता. जेन्ना मोगाच्या भाव भयणींनो ही उतरां तो आयकता, हो कितें करता? ताचो जबाब कितें? तो उलो करता, जेजू दाविदाच्या पुता,
म्हजी काकूत कर. तो म्हणना जेजू नाजरेतकार म्हजी काकूत कर. तो म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. म्हणल्यार एके भाशेन तो म्हणटा दाविदाचो पूत म्हणल्यार तो जाणा आसलो तांचो बायबल आमी म्हणटा पवित्र पुस्तक, तांचें पवित्र पुस्तक जाणा आसलो देवान बासायलोलो सोडवणदार दाविदाच्या कुळासून येतलो. म्हणल्यार जेजूक तो बासायलोलो सोडवणदार म्हूण स्वत मानता. जेजूक तो अभिषेक केल्लो म्हणून, देवान मागलोलो म्हणून, देव म्हणून, ख्रिस्त म्हणून स्वत मानता. आनी म्हणून हें शीर्षक टायटल तो वापरता जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. सोजमोले कोण कुड्डे ते लोक कुड्डो, कित्याक लोकांक फकत जेजू एक नाजरेतकार मनीस म्हणून पळयले, कारण लोकांनी पळयले तांच्या कुडीच्या दोळ्यांतून. ह्या बार्तिमेवान आपल्या काळजाच्या भावार्थाच्या दोळ्यासून ताका पयले तो जेजू नाजरेतकार न्हय, तो जेजू फकत नाजरेतकार न्हय, दाविदाचो पूत. हो जेजू जावन आसा देवाचो पूत, अभिषेक देवान मागलोलो सोडवणदार जो संवसारान येवचो आसा तो. आनी म्हणून म्हाका भाव भयणीनू हो जेजूक उलो करीत आसा. आनी उलो करता आसतना लोक सांगतात ओगो राव, ओगो राव. म्हाका भाव भयणीनू जेन्ना तूं मागणें करताय, कश्टान आसाय, दुखान आसाय, देवाक उलो करताय, जायते फावटी आमकां दिसता देव म्हजें मागणें आयकना, देव म्हजें मागणें आयकना. जेन्ना तुका तशें दिसता लोकूय तुका सांगतलो तूं वगो राव, कित्याक आनी मागण्याक वचचें, कित्याक मिसाक वचचें, कित्याक रितीराक वचचें. असल्या वेळार तूं तांच्या उल्याक तांच्या जें सांगता ताका कान दिवं नाकाय. तूं तुजें मागणें व्हडल्यान कर. आमकां सांगलां तो आजून व्हडल्यान आरडोंक लागलो दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. म्हाका भाव भयणीनू कितें जाता मागीर आमकां सांगलां जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकार 33 अध्याय 3 ओळ. तूं म्हाका उलो मार हांव तुका जाप दितलो. तूं म्हाका उलो मार हांव तुका जाप दितलो. आनी पुत्तून स्तोत्रकार आमकां म्हणटा 34वें स्तोत्र 3 आनी 4 स्तोत्र 20. ह्या दोळदिऱ्यान सोर्वेस्पराक व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगल्या ताच्या संकश्टांतलो ताका निवारलो. म्हाका भाव भयणीनू भावार्थान केल्लो उलो देव आयकता. भावार्थान केल्लो उलो देव आयकता. आमी पयल्या जायतो लोक थंयसर आसलेलो, बोबाट चालू आसलेलो, तरी आसतना ह्या भावार्थाचो उलो बार्तिमेवाचो जेजूक आयकूंक येता. जेजू थांबता. जेजू थांबलो. म्हाका भाव भयणीनू तूं भावार्थान जेजूक उलो मार. तुमी आयल्या तुमची मागणी घेवन मिनीन जेजू लागीं भावार्थान ताका उलो मार. तुका आयकतलो. तुज्या कश्टाक तो पावतलो. कित्याक जेजू जावन आसा देव आमचे मोदें, देव आमच्या सांगाता, देव आमच्या कश्टा वळवड्यान तो आसा. आनी जेन्ना तूं ताका भावार्थान उलो मारताय तो तुका आयकता, तो तुका कान दितलो. आनी मागीर जेजून ताका सांगलें ताका म्हजेशी हाडात, ताका आपयात. आनी कोण तरी ताका सांगून गेलो पळय जेजू तुका आपयता. खुशाल बरी जाता. आनी कितें करता आमकां सांगलां तांणी ताचो जुबो उडोवन दिलो. जे आंगार घेतलोलें आसलें ते उडोवन दिले. ताचो भावात म्हज्या भाव भयणीनू. म्हणून तो सांगता आतां म्हाका तो कुड्डो आसलो, तो कुड्डो आसलो ताका दिसना. म्हणून ना बाबा म्हाका नदर येवंक ना जाल्यार पुत्तून म्हाका तें जाय पडटलें म्हणून. ना, तिणें उडोवन दिलें आनी पुत्तून फाटीं वचोंक ना. म्हाका आनी हाची गरज ना. हांव जाणा जेजू म्हाका परतून नव्यान नदर दितलो. ह्याच भावार्थान तो दावत केलो. आनी म्हणून म्हाका भाव भयणीनू जेजू मागीर ताका सांगतलो वच तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. आनी तो वेता म्हाका भाव भयणीनू. आनी जेजू ताका विचारता तुका कितें जाय, हांवें तुका कितें केल्लें जाय, वॉट डू यू वॉन्ट मी डू फॉर यू. आनी तो कितें सांगता जेजू म्हाका नव्यान नदर येवशी कर. आनी जेजू तुका विचारता म्हज्या भावा आनी भयणी तुका हांवें कितें केल्लें जाय. म्हाका जेजू लागीं तुका कितें जाय तें तो तुका फावो करतलो. विश्वासान मागलोलें देव आयकता. इतलेंच न्हय, आमचो बागीवन फ्रांसीस ऑफ अझिसी आमचो पात्रोण तो म्हणा आसलो सकाळीं उठोन लॉर्ड वॉट डू यू वॉन्ट मी टू डू फॉर यू. हांवें कितें केल्लें तुका जाय. जसो तूं जेजू लागीं मागताय तुका कितें जाय तें जेजूक तुका सांग जेजू हांवें कितें केल्लें जाय.
घडीक जेजू तुका सांगतलो तूं तुज्या घरान मोगान वावर. तुज्या घराब्यान तुज्या कुटुंबान तूं खंय वावराक आसाय थंयसर तो मोग घाल. जें कितें तुका जेजूक जाय जेजू तुका सांगतलो ताका आमी आयकुया. मग अशा भाव भयणीनो हें जालें हो बार्तिमेव आमकां शिकयता कशे भाशेन आमी भावार्थान जेजूक पळोवंक जाय. आनी जेन्ना ताका नव्यान नदर येता तो फाटीं वचोंक ना. आमकां सांगलां शेवटची वळ कितें म्हणटा आनी जेजू वेतालो ते वाटेन तो जेजू फाटल्यान गेलो. म्हळ्यार जेजूची वाट तांणी आपली वाट केली. मोगाची वाट, बोगसाण्याची वाट, काकुतीची वाट, एकामेकाक समजून घेवची वाट तुमी तुमची करात ती जेजूची वाट जावन आसा. मग अशा भाव भयणीनो हें जालें भावार्थाचे आमकां दोळे जाय जेजूक पळोवंक. आनी कितें जाय आमकां जेजूक पळोवंक जाय जाल्यार मातयेवाच्या शुभ वर्तमानान 5व्या विसरान 8वे वळीन आमकां भाग्यां दिलेलीं आसात. एक भाग्य म्हणटा काळजान नितोळ ती सुभागी ती देवाक पळयताली. काळजान नितोळ ती सुभागी ती देवाक पळयताली. जर तुका देवाक पोवचें आसा जाल्यार जेजू जावन आसा देवाक पोवचें आसा जाल्यार तुजें काळीज नितोळ जाय. आयज आमच्या काळजान पळोवया आमी कितें भरलां. जाय घडयेक राग आसा, द्वेस आसा, कुसडेपण आसा आनी हेतून आमी आमच्या काळीज भरून दवरला जेजूक आनी जागाना. मग अशा भाव भयणीनो जर तुका जेजूक पळोवंक जाय जाल्यार एक काळीज तुवें जेजूक भेटूंक जाय आनी ह्या काळजान जेजूचो मोग तुवें भेटूंक जाय. जेजूचे जे चुरचुरेपण आसा, काकूत आसा ती तुवें भेटूंक जाय. आनी खंय तूं जेजूक पळयतलो. भाग्यवन मदर तेरेसा आमकां एक उदाहरण. तिणें जेजूक खंय पळयलें दुसऱ्या मदें, कश्टान आसा तांचे मदें, ल्हान भुरग्यां मदें, पिडींत आसा तांचे मदें मदर तेरेसान जेजूक पळयलें. मग अशा भाव भयणीनो जेजू आमकां सांगता मातयेवाच्या 25व्या विसरान 40व्या ओळीन आनी 45व्या ओळीन तो म्हणटा जें कितें तुवें ल्हानांतल्या ल्हाना म्हज्या भावाक आनी भयणीक केलें तें तुवें म्हाका केलें. तुका जेजूक पळोवंक जाय जाल्यार ह्या ल्हाना भाव भयणीक तुवें पळोवंक जाय. आनी फुडें म्हणटा जें तुवें म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भाव भयणीक करूंक ना तें तुवें म्हाका करूंक ना. मग अशा भाव भयणीनो जेजूक पळोवंक जाय जाल्यार आमी आमच्या भाव भयणीन पळोवंक शिकोवंक जाय. खंय पळोवया आमच्या जेजूक आमचेच फामिलीन, आमच्याच कुटुंबान, घोवान आपल्या बायले भितर, बायलेन आपल्या घोवा भितर, मायपायन आपल्या भुरग्यां भितर, भुरग्यांनी आपल्या मायपाय भितर, सासून आपल्या सुने भितर, सुनेन आपल्या सासू भितर. जेजूक पळोवंक जाय. जेजूक पळोवंक आमी शिकोवंक जाय. मग अशा भाव भयणीनो तेंच आमी आयच्या दिसा मागूंक आयल्या तुका पळोवंक आमचे दोळे उक्ते कर दुनिया. हे भावार्थाचे दोळे आमकां मागुया. हे मोगाचें काळीज आमकां मागुया ज्या काळजांतल्यान आमी फकत जेजूक पळोवंक शकता. ह्या मिसाच्या भेटीन वांटो घेतना आमचें काळीज जे द्वेसान भरलेलें आसा, रागान भरलेलें आसा, चिडचिडपणान भरलेलें आसा, निवडूकायेन भरलेलें आसा आमी जेजूक भेटोवया. जेजू म्हणटा मातयेवाच्या 5व्या विसरान 23व्या ओळीन 24व्या ओळीन भाव भयणीचो राग दवर नासाय. ही भेटवणेन तुका भाग ना. तुजी दानां कितें हाडलाय आंगाज दवर, पयलीं वचोन शांती कर तुज्या भावा वांगडा, तुज्या भयणी वांगडा. ये तुजें दान मागीर येवन भेटय. तें दान देवाक मानवतलें. मग अशा भाव भयणीनो त्याच काळजान, त्याच मनान आमी ह्या वेदी मुखार येवया. आमचें काळीज, आमचें मन, आमची कूड देवाक भेटोवया. आमची फामील देवाक भेटोवया आनी सांगया जेजू आमकां, म्हाका तुका पळोवचें आसा. म्हाका तुका पळोवचें आसा म्हज्याच कुटुंबान, म्हज्या कुटुंबांतल्या दर एका सांद्यान, म्हज्या शेजाऱ्यां भितर, म्हज्या दुस्माना भितर तूं रावताय जेजू. म्हाका तुका पळोवचें आसा. म्हजें काळीज, म्हजे दोळे उक्ते कर दुनिया. आमीन. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमची कांय मागणी बापा मुखार दवरुया. त्याच विश्वासान, त्याच भावार्थान जेजू आमची मागणी आयकतलो, आमकां जबाब दितलो. ह्यो भावात दवरून आमची कांय मागणी बापा मुखार दवरुया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपली नदर जेजूचेर दवरून आपले आपोवणे जेजू भाशेन जिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जेजून आमकां बरी नदर दिल्या. बरें पळोवंक तर हे नदरेन आमी संवसारांत बरेंपण शिपडावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी देवान रचलोले बरें तें पळोवंक वायटाचेर आमचो निशेध मारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या देशांत गांवांत आसलोल्या सगल्या कुड्ड्या भाव भयणीक आनी ताच्या कोश्ट त्रास बापाक वोपून तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ह्या वेळार आमच्यो खासगी गरजो बालका जेजू फुडें आमी दवरुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी आतां बाळका जेजूचें नवें करुया. जाता जाल्यार दिमी घालुया. सगळीं एकठांय म्हणया. ए जेजू, तुवें जें सांगलाय, मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. मारिया तुजी भोव भाग्यवंत मायेची मजतीन हांव दारार मारतां, हांव सोदतां, हांव मागतां, म्हजो उपकार म्हाका फावो कर म्हूण. हांगा तुजे मागणे माग. एकठांय म्हणया. ए जेजू, तुवें जें सांगलाय, सगळें जें तुमी म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं मागशात तें तो तुमकां दितलो. मारिया तुजे भोव भाग्यवंत मायेची मजतीन हांव ल्हानविकायेन आनी ताकतीन तुज्या नांवान तुज्या बापाक उलो मारतां. म्हजें मागणें आयकून घे म्हूण. हांगा तुजें मागणें माग. एकठांय म्हणया. ए जेजू, तुवें जें सांगलाय, स्वर्ग आनी संवसार सोंपतलो, पूण म्हजीं उतरां केन्नाच सोंपची नात. मारिया तुजे भोव भाग्यवंत मायेचे मजतीन हांव विस्वासतां म्हजें मागणें फळादीक करतलोय म्हूण. तुजें मागणें हांगा सांग. मोगाळ बापा, ही आनी जायती आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यांत ती आनी जायती आमच्या काळजान आसात ती सगळीं तुका मानता तशी तूं आमकां फावो कर. आमी मागता हांव जेजूची नांवीन. आमेन. बेटूने विलार गीत घेवया. C14. देणी आमची भेटो खाटा, आमची काळजां तातून घालता, आमची मौनां तूं कोर पिता. स्वीकार कर म्हूण तातून मागता. कोवा उंडो आंतरार राहता, ह्याका चोरूस समोर पिता. आमचे सुख दुख सोर्बेत वयता, मांडून घे म्हूण विनोद करता. आमचो उंडो मोदो तोलो, जेजूची कूड
Dono potun tomeltolo Gesù amci कांसातलो म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाचे पवित्र सभेच्या देवाक सुरूच्या दावाक सोर्वीस पोर मादोल घेवंक सोर्वेस पोरा प्रसन्न जावन आमची दानां मानून घे ताचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखाक आमी पावू आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सोर्वेस पोर तुमची सोफे आसूं तुमची सोवे आसू आमची काळजां उबारूया आमी ती सोर्वेस पोरांचोय उबारतां सोर्वेस पोराक आमच्या हा देवाक दिन पासूया ओय अशें आमी करूंक पावो सोर्वेस पोरा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कुळ तुवें रोसले ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेची केलें ह्या खातीर सगलीं रोसना आनंदान करता तुजी सेवा पृथ्वीर तुका वाखाणटा तारण मेळिल्ली तुजी पोरसां स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाचता तुज्या स्वंता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूता सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता Povit, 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 dolvaraco sorvis potu, sorgani sosa polia, tuja voi movan, usorgi tu casui tu, sorves poracinavi, etatacazoi, usorgi, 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 tu casui tu. बापा खरोच तूं पवित तूं सगल्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशयेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक खोराराचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात Pavartaso gu porgotuya Gesù melo, Gesù ci bonzala, Gesù non viene solo. Gesù melo, Gesù ci bonzala, Gesù non viene solo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणीची काल्स
तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगो सेवतले आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या उर्वी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, बार्थोल बोरेटो आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. इल्लो वेळ उगी रावन आमच्या कुटुंबांसून जी मरण गेल्यान तांच्या आत्म्या पासून मागुया. कोण नासलेल्यांच्या आत्म्या पासून मागुया. निष्पाप भुरग्यांच्या आत्म्या पासून मागुया. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पती, बागयोन धर्मदुता, बागयोन जॉन बास्को आनी सर्व खाली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापा सोरवोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून शिकयलेले आमी मागणे म्हणटाना एका ताळ्यान आमी एका मोगाची, एका मनाची, एका काळजाची जावंक सदांच जेजूक शिकयलेले प्रार्थन देवाक बापाक उलो मारतना आमची सगळी मागणी बापा मुखार दवरुया आनी म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण सोर वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वचरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतली आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. सोम्याची शांती सदां काल तुमची सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक हास्या तोंडान शांती. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. मोगाच्या भाव भयणीनो, असो जेजू जो कुड्ड्यांक नोदोर दिवंक आयला तो ताका सांगुया, भावार्थाचे दोळे आमकां दी जेजू. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोर आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुजे कात उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
ख्रिस्त प्रसादाच्या वेळार गीत घेऊया D5. दिसता दोवो दिसता तांबडो सोरो शेवटा जेसूची कोण ताचे जिवे रोगो वावरताचे दोळे आमकां दोनी जेजू तुका पळोवन बघून आमकां जागोय जेजू वावरताचे दोळे आमकां दोनी जेजू तुका पळोवन बघून आमकां जागोय जेजू दिसता सादी मनशां जाणटी आनी इलेची भोगतां जेजूची कोण तिचे जिवे सांगे वावरताचे दोळे आमकां दोनी जेजू तुका पळोवन बघून आमकां जागोय जेजू वावरताचे दोळे आमकां दोनी जेजू तुका पळोवन बघून आमकां जागोय जेजू दिसतात बोलूंक वेगळी भाशेन जाती खाती भोगतां जीवन जेजू ताची गुडार तुकून वावरताचे दोळे आमकां दोनी जेजू तुका पळोवन बघून आमकां जागोय जेजू वावरताचे दोळे आमकां दोनी जेजू
रवी शांत रावया. दोळे आमचे बंद करूया. जेजू उंड्याच्या रुपान आमच्या काळजांत आयला, ताका आमी आर्कां दिवया. ताचेशी आमी उलोवया. जेजूक सांगुया, जेजू म्हाका तुका पोवचें आसा. म्हजे दोळे उगड सोम्या, तुका पळोवंक. म्हाका भावार्थाचे दोळे दी सोम्या. म्हज्या भावा भयणी भितर पळोवंक म्हाका भावार्थाचे दोळे दी सोम्या. म्हजें काळीज तुज्या मोगान, तुज्या काकोतीन बोर सोम्या. जेजूक सांगुया, जेजू तूं सदां काल म्हजे सांगात राव. म्हज्या कश्टांनी, म्हज्या दुखांनी तूं म्हज्या सांगाता आसाय. तूं म्हाका बुजवण दिताय, तूं म्हाका घोटाय दिताय. तुका आर्कां जेजू. त्याच भावार्थान जेजू लागीं मागुया ह्या वेळाचेर. सगल्यो आमच्यो मागण्यो, आमच्यो गरजो जेजू मुखार दवरुया. जायते प्रॉब्लेम्स, जायत्यो समस्या, जायते संकट आमच्या जिवितांत आसात. मागुया ह्या वेळाचेर. आमच्या कोश्टा वावराचेर, आमच्या कामाधंद्याचेर, आमच्या फामिलीचेर, आमच्या भुरग्या बाळांचेर, आमच्या दुस्मानाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आर्गां जेजू म्हणया. आर्गां जेजू, आर्गां जेजू, आर्गां जेजू. आणि एक पावट. आर्गां जेजू. थँक यू जीसस. आर्गां जेजू, आर्गां जेजू. थँक यू जीसस. आर्गां जेजू. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या भोव वर्त्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच भोगू. हें आमकां फाव कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सोवें आसूं. आनी सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या घोराब्याचेर, तुमच्या कोश्टा वावराचेर सुभाम आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान क्रिस्ताक दुसऱ्या भितर पळोवंक तुमकां धाडटा. देवाशें. Follow Jesus.